प्रितीच्या भावान भयणो, देवान आमी आदल्या काळांत पळयत जाल्यार देवान आपल्या परजेक ताणें विचून काडलेली आनी ती परजा जावन आसा इज्रायल परजाक तांकां विचून काडलेली आनी देवूच तांकां राखतालो, देवूच तांकां पळयतालो, तांची काळजी घेतालो आनी ती आपली परजा म्हूण ही ताची तिका अस्मिताय दिली. पूण आमी इतिहासांत पळयत जाल्यार हें देणें जें देवान दिल्लें आपणाचेंच मानून घेवंक हें इज्रायल परजा जायते फावटी देवाक नाकारता आनी हाकाच लागून इतिहासांत पळयत जाल्यार तांकां नेबुकदनेजार राजा बाबिलोनांत व्हरून तांकां गुलाम दवरता आनी जायतीं वर्सां तीं गुलामांत आसतात आनी त्या वेळार तांकां दिसून येता की जायते फावटी तांचे मदीं जायती मिक्स फिलिंग्सूय आसतात. म्हणजे कितें, तांकां देवान सोडून दिल्यात, देवान तांकां नाकारल्यात म्हणून. पूण पळोवंक गेल्यार देव आयच्या पयल्या वाचपान आमकां सांगूंक सोदता की कसली परिस्थिती येवं दी पूण आपूण तुका केन्नाच साडिना म्हूण. होच संदेश आयचें पयलें वाचप आमकां सांगूंक सोदता. जेन्ना नेबुकदनेजार राजान तांकां व्हेलेलें तेन्ना तीं त्या गुलामपणांत आसलीं, पूण मागीर जायतीं ताचे आनिकूय वाद विवाद आयले आनी तांचे जायतीं तांकां आनिकूय त्रास येयले, पूण देव तांकां केन्नाच सांडिना आनी तेन्नाच तांचें मन बदलता. म्हज्या भावा भयणो, आमी देवाचेर चिंतून रावंक आयचें पयलें वाचप आमकां आपयता. तेच परीन दुसरें वाचप आमकां आयज उगडास करता की फकत वस्तूचें बलिदान करून आमी देवाक वखाणूंक न्हय, पूण आमचें जिविताचें बलिदान करून आमी देवाक वखाणूंक गरजेचीं. जुदेवाचे धर्मांत आनी तांच्यो जायत्यो चाली रिती आसलेल्यो आनी तांकां दिसतालें की हेंच असलेंच बली चडोवन देवाक तीं आर्गां दितालीं म्हूण. पूण जेजू आमकां हें दुसरेंच सांगूंक सोदता की जेजू आपल्या जिवितांतल्यान ताणें आमकां दाखयलां की ताणें कोश्ट मरण सोंसून ताणें आमची सोडवण केली आनी हेंच खरें बलिदान म्हूण तो आमकां दाखोवंक सोदता. ह्यो वस्तूंचेंच न्हय, वस्तूंनी केल्लें वा चाली रितीन केल्लें बलिदान हेंच म्हूण न्हय, पूण आमी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक आदाराक पावून दुसऱ्यांक आमी खरें बलिदान जावंक आयचें हें दुसरें वचप आमकां आपयता. आनी तिसरें म्हणल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी शेवटाची खबर आयकल्या. ह्या दिसांनी आमी वाचपां तरी आयकल्यात जाल्यार जेजू आमकां शेवटाची जायतें उलयता आनी आयजूय आमी पळयता की जेजू शेवटाचें उलयता. म्हणजे कितें, आमकां तो आयज जागृत रावंक आपयता. शेवट केन्ना येतलो तो आमकां कोणाकूच खबर ना, फकत देवा बापाक खबर आसा आनी त्या भायर आनी कोणाकूच खबर ना म्हूण आयज जेजू सांगूंक सोदता. आनी ताकाच लागून आमी ह्या दिसांनी आमी पळयत जाल्यार हालींच गेल्ल्या सुमनाक आमी पळयत जाल्यार एक वाचप आसलेलें जंय जेजू आमकां नोवाची आनी लोटाची खबर सांगता. आनी तो म्हणटा की त्या दिसांनी, नोवाच्या दिसांनी ते लोक जियेताले आपलें जिवीत, पूण ते वायटान जियेताले आनी ते आपलें जिवीत सगळें ताच्या जिवितांत वायटूच आसलें, पूण ते तयार आसूंक ना आनी एक बुट्टी येता आनी ते सगळे बुडून मरतात. जेजूय म्हणटा हेच भाशेन आपुणूय येतलो आनी तें येतलें तें आमकां केन्नाच कळोंक ना, पूण आमी सदांच जागृत रावंक जाय, आमी सदांच तयार रावंक जाय. आमी कशीं तयार रावंक जाय म्हणजे म्हज्या भावा भयणो, आयज आमी 20 गरिबाचो दीस पाळटात आनी हे 20 गरिबाच्या दिसा पाळटा तेन्ना आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारुया आनी देवाकूच आमच्या जिवितांत, आमच्या काळजांत घेवंक तयार जाताना आमी ही तयारी आमच्या जिवितांत करुया. पयलें म्हणल्यार म्हज्या भावान भयणो, देवांत आमी गिरेस्त जावया. देव आमी घोडी आयज 20 गरिबांचो दीस समारंभतात. देव आमकां आमचें सगळें सोडून गरीब कशीं जावंक आपयना, पूण आमकां ताचे भितर रावन गिरेस्त जावंक आपयता. दर एक क्रिस्ती भावार्थी वरवीं देवा वरवीं एक गिरेस्त हें आमी मानूंक गरजेचें.
म्हणजे कितें आमी सगळें म्हजेंच हें म्हजें तें म्हजें म्हणूंक जायना, पूण आमकां सगळें कितें दिलां तें देवान दिलां म्हूण आमी मानून घेवंक जाय आनी प्रमाणीपणान आनी एकामेकाच्या आदारान रावंक जिवंक गरजेचें. देवान आमच्या जिवितांत सगळें दिल्लें आसा आमकां जिवितांत बरी भलायकी दिल्या, बरी सर्वीस दिल्या, बरो घोराबो दिल्लो आसा आनी हें सगळें देवान आमकां दिलां तें आमी आमच्याच फायद्याक म्हण न्हू, पूण आमी आमच्या भावा भयणीच्या फायद्याक आदाराक आमी वापरूंक जाय म्हूण आयज आमकां हीं वाचपां आपयतात. मोगाच्या भावान भयणो, देवान आमकां दिल्लें आसा, हे देवाकूच आमी वाखाणुया, कित्याक देवा वरवीं कांयच जायना आनी देवानूच आमकां दिलां. देवूच आमकां दिवंक शकता, पूण आमी तरी म्हणटात की हें सगळें म्हजें जाल्यार आमी खंयच मुखार वचूंक पावची नात. दुसरें म्हणल्यार म्हाज्या भावान भयणो, आमी कशीं देवाक जेजूक आपणावंक जावंक शकतात म्हणजे आमी भाव भयण्यां मदें गिरेस्त जावंक गरजेचें. म्हणजे कितें, एकामेकाक सेविता करची मनशां जावंक आमी गरजेचीं. देवान आमकां जायतें दिल्लें आसा, पूण तें आमी आमकांच न्हय, पूण आमच्या भावा भयण्याकूय आदाराक पावोवंक आमकां दिल्लें आसा आनी दुसऱ्याची नीट करिना जावंक, दुसऱ्या सांगता आमी एकचारान वागूंक आयज आमकां हीं वाचपां आपयतात. तर मोगाच्या भावान भयणो, हे वाचपाचेर नियाळ करता आसतना आमी आमचेरूच नियाळ करुया. आमी आतां सेवाधर्माच्या शेवटाक येयल्लीं आसा, सेवाधर्माच्या वर्साच्या शेवटाक आयिल्लीं आसात आनी जेजूक आपणावंक आमी भितर सरतल्या. तेन्ना आमी आमची तयारी कशी करतल्या काय, आमचेरूच नदर मारुया आनी पळोवया आमी देवाक चिटकून रावतात काय, देवा भितर आमी गिरेस्त जाल्यांत काय, देवाक आमी वयलो जागो दिला काय, आमचे घोराब्यांत मागणें आमी करतात काय, ह्यो सगळे प्रश्न आमी आमचे मदें मांडुया आनी पळोवया आमी करिना जाल्यार कशे भाशेन परतून तें करूंक. देवाचेरूच आमी पातयेवंक, देवाचेरूच आमचो भावार गोड करूंक आमी देवा लागीं ही करपा आनी हें मागणें आमी करुया.